म्हापसा कोर्टाकडल्या जंक्शनार आशिल्ले सिग्नल पोल कोसळ्ळे। एका ट्रकाचे हलगर्जीपणाक लागून केबल तुटले। सिग्नलांचे खांबे मुळासकट हुमटून पडले। लोकांक किरकोळ दुखापत जाल्या, जीवितहानी जावंक ना। वीज खात्याच्या हलगर्जीपणाक लागून आयज कोणाचोय जीव वचपाक शकता अशी परिस्थिती आयल्या। सिग्नलांक लागून खांबे बसयल्यात खरे, जेन्ना खांबे हुमटून पडले त्या वेळार पोंचो पत्रोच दिसता। हे पत्र्याचे खांबे काय कितें? सरकार जनतेच्या दोळ्यांत असोच धुल्ल घालपाचो यत्न करतात काय कितें? लोकांक प्रश्न पडला। आयकात आदलो नगरसेवक दीपक माडेश्री। आयज एक कोर्टाकडे इन्सिडंट घडला सिग्नलाचो, कारण थोडी बेशिस्तीपणां आसली इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाची। ट्रकान खांबे व्हरतना ताणें पळोवंक ना आनी पळोवंक ना तें बरें आसा। आयज ते खांबे पयशे तुटल्या ते सिग्नलाचे, जाल्यार तो सारको पत्रो दिसता, पत्रो पोल दिसपाक जाय आनी तो पोल ना, कोणीय पळोवपाचें। हांव कोणाचें इरिगेशन करना, कोणाचें वायट उलयना, पण तो असो पडलो की अशें धाली उखलता, धाली मुळांतल्यान तशें तुटून पडल्या। ते कोचून काडटा फूल तशें, म्हणजे ताका शक्तीच ना अशें दिसता म्हाका। अशें वापरपाचें न्हू, कारण आयज तो इतलो पोल कोणाचें मरण जर कितें तो इन्सिडंट घडलेलो हें वायट घडपाचें। डिपार्टमेंटाकूय त्रास जावपाचे ना आनी सगळ्यांक त्रास जावपाचे। तरी आसतना कोणाची तकलेर पडलो एक पोल, म्युनिसिपालिटीचे कॉलरीक आसा तो, बाकीचे आडवून उरल्या वायरींग म्हणून कांय घडोवंक ना। आनी म्हाका दिसता देव बोडगेश्वराची जात्रा आसा म्हणून तर देवानूच आडयलें म्हणपाचें, कारण अशें तुटून पडले की सारके भयानकपणां पडल्या। हांव डिपार्टमेंटा कडेन मागता, सिग्नल डिपार्टमेंटा कडेन, की बेगींतल्या बेगीन, कारण आतां कॉलेजी स्टार्ट जाल्या, भुरग्यांची इस्कॉलां स्टार्ट जाल्या, कित्याक थंय सिग्नल आसल्या कारणान बरें वळटालें। हे 2 दिसां भितर तुजें लक्ष घालून आनी आमच्या आमदारान बीन ते बेगींतल्या बेगीन करचें म्हणून मागता। इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट गाडी वयताली पळय, ती ताका लागली ते कॅबले। कितें आशिल्लें गाडयेन? पळोवन आमी ते गाडी थंय हाडली पळय, ओके, ती ताका लागले आनी ते कॅबले बरोबर ते खांबे ओडले ते। सो टोटल 4 सिग्नलां पडली। 2 पडले, ते 2 म्हणजे बरे जाले। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।